सांगपाळ पंचायतीची नवी सरपंच म्हणून पॉलिना आजावेदो वेचून आयल्या. तुळशीदास नायक उपसरपंच जालो. सत्ताधारी पॅनलान सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंताचे उपकार मानले, पण पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होचेर खर प्रतिक्रिया दिली. बिनविरोध वेचून हाडली म्हण नव्या सरपंचान सगळ्यांचे उपकार मानले. पंचायत घराचो मुद्दो बेगीन सोडोवपाचो प्रयत्न करतले अशें सरपंचान सांगले. ह्या आदी पंचायत चलताली ती माविन गुदिन्होच्या सांगण्याप्रमाण प्रत्येक बसकेत दादागिरी चलताली. त्याचो सूत्रधारय माविनोच उपसरपंचान सांगले. पयले सुवातेर म्हजे सगळीं पंच मेंबरांक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक म्हाका अनोबज निवडून हाडला देखून. आनी आमचो मेन इशू पंचायत घराचो ते आमी सगळीं मेळून बेगीनूच तें काम करतलीं. सगळ्यांचे आमचे पंच मेंबर जेणे म्हाका सपोर्ट केलो आनी सगळ्यान पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा. आनीक आज ही पंचायत घडयली. सगळ्यान पयलीं दुसरो आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. तेणे आमकां मॉरल सपोर्ट दिलो. आनी आमचे पक्षाचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे दामू नायक, आमकां जाय तें करपाक आडमेळयलें. आमी पंचायत जे तरेन फाटले 4 वर्सां चलताली आनी ती पंचायत मोविन गुदिन्होची आशिल्ली, पंचायत मिनिस्टराची. ती पंचायत कशी चलताली सगळ्यांनी पळयलां. आनीक आमी दोगूच जाण ऑपोजिशन म्हण आशिल्ले, हांव आनी मोरिल्यो. पूण बाकीचे 5 जाणांक दुखयले म्हणटा आसतना सगळे गांवाक हे पळय 2 जाण आशिल्ले, डेरेक वालीस आनी गिरीश पिले, ते एक्टींग सरपंच जावन ही पंचायत चलयताले. आनीक तेणी सगळ्यांक दुखयले आनी आपल्याक हुकुमशाही अशें राज्य चलयताले. आनी ते एवरी मिटिंगेक सांगताले की वयल्यान येयला, मोविन गुदिन्होन सांगलां. आनी आमी तें मानिनाशिल्ले. आनी हांवें पयलीं आमची प्रेस कॉन्फरन्सार सांगलां की हितून मोविन गुदिन्हो आसूं शकना. पण जे फाटले 1.5 म्हयने, आयज बरोबर 1.5 म्हयनो जालो पंचायत उडोवन, जे 1.5 म्हयन्याक आमकां जे तशें वागयल्याक आमच्या एडमिनिस्ट्रेटरान, आमच्या डायरेक्टरान. आनी डायरेक्टर जर कोणाचो हात आशिल्लो ते आतां जवळ जवळ हें जाल्लें आसा, प्रूव जाल्लें आसा की हें सगळें करतालो मोविन गुदिन्हो. आनी जे तशें तेणें आमकां वागयलें, आमी आयची जी पळय पंचायत फॉर्म जाल्या ती गांवचे सांकवाळ विलेजीची, हेजें नांव आमचें विलेज आसतलें ती मोविन गुदिन्हो म्हणून आसपाना. आमी विलेजी खातीर वावुरपा लागून हें आसतलें. कित्याक 30 तारखेर जेन्ना मार्चाचे पंचायत उडयली, विदीन 15 days आमकां नोटीस येयली टू प्रूव इट. 13 तारखेर नोटीस येयली आनी 13 तारखेर व्हिडिओन डायरेक्टरान इन्फॉर्म केलें की बाबा हांगा पंचायतीन, सांकवाळ पंचायतीन सरपंच, डेप्युटी सरपंचाची पोस्ट वेकंट आसा आनी तूं बेगिनाचे बेगीन इलेक्शन घे. पूण हो डायरेक्टर कितें करता, ताका डायरेक्टर वेरी नेक्स्ट डे एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता, वीच इज इलिगल, अनलॉफूल. डायरेक्टराक खंयच्या प्रोविजनान ते हें दिल्लें ना कायद्यान की एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करपाक प्रोविजनच ना. तो सेक्शन 49 म्हणून घालता आनी 15 तारखेर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता. आतां एडमिनिस्ट्रेटर डायरेक्टराक अपॉयंट करपाक जायना. एडमिनिस्ट्रेटर कोणें करपाक जायो? सरकारान, गव्हर्मेंटान, सरकारान. कितें केन्ना करपाक शकता? जेन्ना सेक्शन 49 एब्यूज जाला, म्हणल्यार कितें टायम आवट जाला पंचायतीचो, आमच्या पंच मेंबराचो टायम आवट जाला जाल्यार आमकां डिस्क्वॉलिफाय केल्या. जाल्यार सरकाराक ऑथॉरिटी आहा डायरेक्टराक नोटीस काडपाक की बेगिनाचे बेगीन ते एडमिनिस्ट्रेटर बसय आनी ते नोटिफाय जावपाक जाय खंय गॅझेटीचेर. आतां नोटिफाय जावना, डायरेक्टराक कांय ऑथॉरिटीज ना, ताका कोणें डायरेक्शन दिलें? आतां हें मोविन गुदिन्हो खबर ना, पंचायत मिनिस्टरा खबर ना, कोणें डायरेक्शन केलें इलिगल एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करपाक? आतां तो घालता आसतना सेक्शन 49 सांगता, कोण डायरेक्टर सांगता सेक्शन 49 घालता आनी एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता. सेक्शन 49 कितें सांगता? फक्त ही कॅन सबस्टिट्यूट सरपंच. तो सरपंच म्हणून तेणें एक्टींग सरपंच म्हणून बसोवपाक जाय. आनी हांगा कितें जालें, पंचायतीक संवय जाल्ली आसा एक्टींग डेप्युटी सरपंच. आयज हांव एक्टींग ना, आयज हांव डेप्युटी सरपंच म्हणून म्हाका इलेक्ट जाल्लो आसा. हांगा एक्टींग ना, एक्टींग म्हणून पोस्टच ना. तो कोण करता? डायरेक्टर. ताका एक्टींग म्हणून सरपंच बसोवपाक शकतात, वीच इज इलिगल. आतां तें जालें, परत डायरेक्टरा फोंडा घालता. पळय हो डायरेक्टर जायचो पळय महादेव आरांदेकर, तो जंटलमॅन. तो पयलीं डेप्युटी आमचो हें आशिल्लो, कोण डेप्युटी कलेक्टर म्हणून ताणें काम केल्लें. पूण ताका फोंडाक घालपाक वयल्यान कोणाचो तरी आशिर्वाद आसा आनी कोण तो आतां कळटा. अशें जावपाक जायना की फाल्यां ताणें खंय तरी
नोट बरयलो आनी थंय मांडणीन वचोन जीव दिलो तें नांव कोणाचें बरें तेजेर आसतलें. हांव मोहीन गोदीला सांगपाक सोदतां, तूं प्रेशरायज करनाका तांकां.